नमस्कार, मी गोव्याची शुभा आणि शुभा नाईक. वत पडलं खरं, माझी दोरीच तुटली कपडे घातलेले. आता दुकानाचेर येयलेले गाड्यार भाजी व्हरपा. तशेंच म्हटलें तुमकां दाखोवया. ही पळय, परत दिसचें ना हे सगळें. हो आमचो आमदार. कितें सगळे दिता मागतात. तेजे ऑफिस आसा, तेज्या घरा कडेन महालक्ष्मीच्या देवळा कडेन बंगलो काय कितें म्हणटा तेका, बंगलोच तो. थंय आसा तेचे. आनी फोंडा म्हणटा थंय ऑफिस आसा. आनी जालें आमच्या वाड्याचेर 20 तारीख पर्यंत आसलें. म्हटलें काल 20 तारीख न्ही. हो आमचो विश्वास सतरकर. कितें हेणेच म्हाका त्या 500चे हे केला. 500 रुपये मेळटाले पळय मानधन. हेका पयलीं स्टार्टींग येयलेले ते बायलांक. हेणेच म्हाजो फॉर्म बी भरून सगळें केल्लें. आमचो गांवचो कितें आवयच्या थंयचो तो. आनी हे पळय, ह्या मंदिरान येयलेले ते. हांगा वचूंक सोदताले, पावलेच ना.